पूण आज उतराचो खेळ जातलो. अंत्योदया, सर्वोदया, आत्मनिर्भर, विकसीत गोंय, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास हे सगळे आयकून खाण आमगेले बेरे जाले. कांयच म्हाका दिसना हेतूं लोकांगेले इश्यू कितें आमकां एक्सपेक्टेशन आहा, खास करून ह्या सरकाराक. म्हाका दिसता दे आर बिकम हॅबिच्युअल पीपल नाव टू गिव डोजीस ऑफ हिस्ट्री टू द पीपल, गेटिंग हिस्ट्री ऑफ द पास्ट, वॉट हॅपन इन द पास्ट, आनी लोकांक म्हाका दिसता फ्रीज करपाक, मेकिंग पीपल फ्रोजन बिकॉज प्रेझेंटली इश्यूज दीस गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू एड्रेस. आज खास करून ज्या पद्दतीन आमचे रीण फेस्ताक उलोवन रीण काडपाचो जो सरकाराचो प्रयत्न आहा तो पयलो बंद जावपाक जाय. आमचे रेव्हेन्यू मायनींग हांवें काल सांगलां, मायनींग इज बिकम लायक अ मोटरसायकल. बायका भाशेन जाल्यार मुखेलमंत्री ती स्टार्ट मारूंक सोदता, स्टार्टूय जायना. आतां ती स्टार्ट जावपाक सोदता ती सेल्फ स्टार्टाचेर घालून, सेल्फ स्टार्टूय जायना, कांय जायना. आज tourism, the way the tourism industry has basically been threatened by various forms of mafias in all the towns, shack, wherever non-Goans coming, the way it has been handled, it is a complete failure. And tourism industry is the only industry that is our backbone now. Mining has been finished by this government and tourism is also on the verge of being finished. Whether I काल उल्लेख केलो, whether what happens to the high-end tourist, आज आमी हेजे उल्लेख कोतले. Personally, the people have expectations from this government. The people have expectations with regards to the infrastructure in the education field. The way NEP has been implemented, this government has failed completely just to prove that they are the first state to implement. There is no infrastructure on the ground. You look, they are putting the lives of the children at stake. Balrat buses are unsafe. Whether these provisions will be made, whether infrastructure as per required for this implementation of NEP, whether teachers would be provided with proper training. Aaj म्हाका दिसता this is with education field, several other lapses with regards to mining. सुरवात केन्ना जातली? When will it start? ऑक्शनिंग जालें, ऑक्शनिंगा टेक्निकल रिजनाला बंद केलें. कोणागे टेक्निकल रिजन जाली, कित्याक बंद जालें? दिस इज अ बिग इश्यूज. हेल्थ सेक्टरान, एज आय सेड, द हेल्थ सेक्टराक एक हेल्थ फॅमिन कसो जाता. नो बेड्स, नो बेडशीट्स, नो डॉक्टर्स, नो नर्सेस, नो एब्सोल्युटली मेडिसिन्स. फेलियर, एब्सोल्युटली फेलियर. एंड थिंग्स लूक लायक एज इफ, म्हाका दिसता, whether I don't know whether there is no coordination, but the people are suffering. Khas karun whether South Goa District Hospital will get the required equipment, the required staff as per what is prescribed in the Indian Public Health Standard volume. Unemployment issue, ज्या पद्धतीन आज रिक्रुटमेंटाचे स्कॅम जाले, ज्या पद्धतीन आज भुरग्यांक नोकऱ्यो जाय, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड, कंप्लीट फेलियर. एब्सोल्युटली ओनली फिगर्स बिस्ती दिता. हे म्हाका दिसता हेमी चोवपाक जाय. 9 म्हयन्यांनी हावस जरी तरी तुमी हिंगा तुमगेले कायदे करपाक तुमी म्हाका दिसता सारके करपाक जाय. इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट, यू ऑल शूड नॉट एक्ट एज रियल इस्टेट एजंट्स. दिस इज वॉट दिस गव्हर्मेंट इज डुईंग. खास करून सेवरल सेक्टर्स, दीज आर सेक्टर्स जावं पावर सेक्टर, PWD, all these issues that have to be taken in the interest of the state. I'm quite sure that I personally expect nothing from this budget except history and all these phrases just to divert the attention of the people. And म्हाका खात्री हा की we will definitely, the biggest म्हाका दिसता failure of this government is that they don't want to debate. जे पडे opposition ahay, and if you oppose anything, that is taken as if you are anti-national. Opposition act selectively target karta. So these are issues that we will take. You know, last year the budget has been fulfilled. See, last year when the budget has been fulfilled, what is that? Action taken report will be presented. Normally, action taken report, economic survey report, these are things that are presented one day before. But this government fails to give us. It gives us 1 minute before everything. Bills you saw today, 8 bills are supposed to come.
हांकां हे सगळे प्रायवेट युनिवर्सिटी सगळे आमकां काडपा जायना कातोर भाजी करपा जाय युरिबाब तुवें म्हटलें पळय की ओपोजिशनाक टार्गेट करता इंडिविज्युअली कितें एक्झॅक्टली ऑपोजिशनान जे जावं NGO जे पण आवाज काडटा तांकां सिलेक्टिवली दे आर टार्गेटेड एज इफ इट इज एंटी नॅशनल दे आर फियर फॅक्टर करता ऑपोजिशन हॅव टू स्पीक ऑल द पीपल वॉट एवर इट इज एंड दिस गव्हर्मेंट हॅज टू रिस्पेक्ट दिस इज डेमोक्रेसी नॉट डिक्टेटरशीप तुमचे कितें एक्सपेक्टेशन आहा ना पण बजेट तो प्रेजेंट करून पसून कितें करतलो तो वील प्ले विथ वर्ड्स आनी बेजिकली तो सांगता कितें की आपल्यान हें प्रोविजन केलें पयर तुमकां हांवें वाचून दाखयना तांचेच फायनान्स डिपार्टमेंटाची डायरेक्शनां कितें की 20% वयर मोडनाका पयशे मोडपाचे बंद करा रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर अदर दॅन सॅलरीज एंड पेन्शन्स आनी कांयच मोडनाका अशें तोच करता सो आनी मागीर कितें म्हणटा की तें डेफिसीट न्ही ते सरप्लस बजेट ते कशें तर तुका तुजें पाकीट मारता तो तुजें म्हणल्यार कोणाचें गोंयकाराचें सर्वसामान्याचें सो ही गेम तो शिकला आनी बजेट आतां प्रेजेंट करतलो आनी डिस्कशन जातलें 3 म्हयन्यांनी पावसाळे अधिवेशनात म्हळ्यार कितें तें जर तें शेळयतलें बजेट आमी तुमी सगळे आज घालतले सगळे अच्छे दिन आये हे सगळे ऑल इज वेल म्हणून ऑल इज वेलाचेर सगळ्यांनी लोकांनी न्हिदपाचें पूण लोकांच्या बोल्सान कांय पडपाचें ना सादी वस्त तुका सांगता आयचे प्रश्नाचें एक उत्तर दिना की 26,48,00,000 तांणी जंकेटाक मोडल्या गेल्या 3 वर्सांनी 26,48,00,000 आनी तातूंत कितें आहा तातूंत पुर्तुगालूय आहा जो देश काल मुखेलमंत्री म्हणटा अत्याचार केले गोंयकारांचेर सो जंय जर तुमकां खावपाक जाय जाल्यार पुर्तुगेजाचें खावपाक पसून तुमकां लज दिसना आनी ते 48,000 पसून तुमी सोडना ही परिस्थिती आहा सो आनी वॉट यू कॅन एक्सपेक्ट फ्रॉम कांट एक्सपेक्ट एनीथींग इंट्रोड्यूस जावपाचें ताचें तुमचें कितें म्हणटा इंट्रोड्यूस जावन भायर उलयल्यार पृथ्वीच्या इवन इकॉनॉमिक्स जो सर्वे आसा तो काल एक्चुअली हे जावंक जाय आशिल्लो दॅट इज वॉट आय एम टेलिंग यू न्ही से आतां तूं लेजिस्लेचर सेक्रेटरी विचार काल खंय ताजो बर्थडे पूण हांवें काल तेजेर चड कांय घालूंक ना बिजनेस ते 11:15 वरांचेर करता अरे बिजनेस फॉर द डे हॅज टू बी बिफोर द असेंब्ली सेशन बिगिन्स न्ही असेंब्ली थंय स्टार्ट जाता क्वेश्चन आवराच्या टायमार बिजनेस घालता बिलां ही सगळीं काल डिस्कशनाक घेवपाची आशिल्ली हो ना पयल्या दिसाचें बिजनेस चॅक करप काल दनपारां कमी नवेच जालें कोणाक तरी शिकप्याक वचपाक जाय आसतलें सगळें बेगीन काबार करुया म्हाकाय कळ्ळें तें सिग्नल अशेंच जातलें म्हणून पूण हांवें म्हणलें तें रिप्लायाक रावना ताजी तकली कितें खावया जग मारून म्हणून हांवूय गेलो म्हणून Last year's budget has been fulfilled. Where is the question of fulfillment? They have come out with directions, their finance department saying don't spend from the budget. And that whatever remains, now they're going to tell you this is the surplus. Basically, they are making fools out of goans. You understood? And you get the government you deserve. You got this government because you are fools. You want to have voted for them. So, khaya atali. अशी परिस्थिती आणि ताका सोल्युशन काय ना कडेन कितें तरी तुमचें एक्सपेक्टेशन दवरलां आमची खूब एक्सपेक्टेशन आसा आनी खूब आमी जे डिमांड्स आसा ते आमचे घातलेले गेले ते सेशनान घातलेले ह्याय सेशनान घालता आनी कंटिन्युअसली घालीत आसा आतां पळोवपाक जाय की बजेटान कितले आमकां आमच्या मतदारसंघाक जावं गोंयच्या भलायकी खातीर कितें दवरिलां ते बजेटाचेरूच हें करतले कित्याक एवरी टायम ते सांगता की आमी सगळें दवरिलां म्हणून पण लास्ट मुमेंटाक कितें आसता की इतली आतां 3 वर्सां कितलींशीं कामां पेंडींग उरलेलीं आसा आमच्या मतदारसंघाची तशीच गोंयभरांतली कितलींशीं कामां पेंडींग आसा एवरी टायम वयता तेन्ना फायनान्स ना म्हणटा डिपार्टमेंट म्हणटा बॅकलॉग आसा ते क्लियर करता सो जो सफिशंट बजेट आसा म्हटल्यार ते कामां जावपाक जाय हें तर दिसता आनी आयज सरकार जो आसा सरकार सामान्य गोंयकाराचो वचपाक जाय ना की हे व्हडले व्हडले जो माफियाज आसा तेंचो न्हू सामान्य गोंयकारांक बेनिफिशियल कितें जाता ते मेळोवपाक जाय इवन तुमचे कितें मेजर प्रोजेक्ट्स बीन तशें कितें उरलेले आसा पळय आमचे खुबशे मेजर प्रोजेक्ट उरलेले आसात आनी ते खंय ना खंय फायनान्शियलाक लागून उरला फायनान्स मेळना डिले जाता आतां गेले ते फायनान्शियल इयराक ते क्लियर जावपाचें आनी आतां फुडले फायनान्शियल इयराक क्लियर जातले म्हणटा पण अपेक्षा आमी बसून धरता की ते जातले म्हणून पण ते जायना सो ताका लागून खंय ना खंय आमकां बसून एक्सपेक्टेशन आसा की ह्या लोकांची कामां आसा सामान्य जनतेची कामां आसा ती जावपाक जाय Black shirt घालून आं आयज ब्लॅक शर्ट मुद्दम घालून येयला हांव कित्याक म्हणजे हो जो सरकार आसा तो कितलो करप्शनान डुबला तो आयज पयल्याच म्हणजे क्वेश्चन आरान तो एक्सपोज करतलो आनी तितून ब्लॅक घातला की करप्शन कितलो वाडला आनी कितें लिपोवंक सोदता ह्या करप्शनाच्या नांवान हें दाखोवन दिता आजकाल मरे आवय बापूय देखून मरे भुरग्यां अशें करून तापयना
तूं पळयल्लो तो कितकोन रागार जालो तो म्हजेर कित्याक रे कितें मागलें डांबोर घालपाक मागलो ना कितें मागलें सांगा मरे तुमी नको आय आस्क्ड फॉर इन्व्हेस्टिगेशन इंटू दोज 2 PSIs जी नांव घेतलेली हांवें एश्युरन्स दी म्हूण इन्व्हेस्टिगेशन आनी ऑडियो व्हिडिओ फुटेज बी मेळटली म्हूण फॉर द रेप इन्सिडंट एलेज्ड रेप इन्सिडंट जे जाले तेका लागून इतली रागार कित्याक करता मरे इन्व्हेस्टिगेशन पळय 5-10 दीस जावपा आयले आतां सो वुमन्स आर सेफ और नॉट सेफ कोणाची ड्युटी इतली रागार जावप आमचेर कित्याक ऑल सेड एंड डन इफ आय सी दॅट व्हिडिओ आय मायसेल्फ आय एम सरप्रायज इतली कित्याक रागार आनी असली कितल्या हां आजून काय आसो ना बरं जालें अरे प्रेज म्हणून कितें डांबोर घाल जाल्यार प्रेज करतलो न्हू फायल पास केल्यार प्रेज करतलो बट हे इन्सिडेंट नाका सॉल्व जालो नाका जायो न्हू रिस्पॉन्सिबल पर्सन इज हू ही आतां तेगे SP आयकता आयकना तेगे डिपार्टमेंट आयकता आयकना दॅट ही नोज नो ही हॅज टू सॉर्ट इट आउट बट फॉर मी आय वॉन्ट टू सी द व्हिडिओज आय वॉन्ट जस्टीस टू बी गिवन फॉर दीस टॉपीक and why it was delayed, that was the whole topic. But anyway, let us come today back to the focus. आज बजट आज गोंयकारांक कितें जाय बजटासून आज तुमकां कितें जाय बजटासून आज गोंयकारांक फकत BJP गेले जे मॅनिफेस्टो जे प्रॉमीस आशिल्ले तेच फुलफील केले जाल्यार कित्याक 3 वर्स जालीं LPG सिलिंडर 3 गोंयकारांक दीत म्हणले गोंयकार आज तेंच मागता 1,500 रुपये टायमार मेळना जे स्कीम आहाय पूण तो 1,500 पावय ना देस्पेसाक तो डबल जावचो 3,000 जावचे 4,000 जावचे हें गोंयकार मागता सो ह्यो सगळ्यो वस्तू गोंयकार मागता जॉब्स मागता गोंयकार एश्योर्ड जॉब्स तुमगे 33 MLA मरे तांकां जाय तितली गव्हर्मेंट जॉब जाय पूण आम ऑपोजिशन आहा म्हाका बाणाले 100 ते 500 जॉब्स पूण एश्योर्ड दिया ह्यो सगळ्यो वस्तू जायो एश्योर्ड गव्हर्मेंट जॉब्स पेड जॉब्स न्हू आहा कॅश फॉर जॉब उलयना हांव फ्री गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक कित्याक मेळना PWD इंजिनियर जाय तुका PWD इंजिनियर समज तुवें सांगिल्लें आपण बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी घेतलो जे भुरग्यांनी इंजिनियरींग केलें एलिजिबिलिटी आहा ते एप्लाय करतले बट यू हॅव टू सिलेक्ट फ्रॉम बेनावलीम इंजिनियर्स सिंपल कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज सिलेक्ट करपाचें कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज इंजिनियर सगळ्याक आहा दोतोर सगळ्याक आहा आनी जरी तरी बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन इंजिनियर ना हेल्थ वर्कर ना एप्लाय करपाक जाल्यार दुसरें ओके पूण ट्रान्सफरेबल जॉब आसता इट इज हांव ट्रान्सफरेबल आय एम ट्रायंग टू यू गिव डिस्ट्रिब्युशन ऑफ जॉब्स टू एवरीबडी आज आम कितें म्हणटाय 85% जॉब्स गोंयकारांक दिवपा जाय म्हणचें कितें रिजर्वेशन गोंयकारां आसचें पूण एलिजिबल न्हू तुज्यान म्हणपाक जायना 12th स्टँडर्ड भुरग्याक दोतोरा पोस्ट दी म्हणून जायना न्ही MBBS केल्ल्या तेका लागतले बट गोंयकार तो पोस्ट गायलो गोंयकार ना जाल्यार आनी दुसरो येवन फील करपाक जाता सो दीज आर द थिंग्स दॅट गोवन्स वॉन्ट टुडे अँड दीज आर द थिंग्स दॅट दीज द एक्सपेक्टेशन फ्रॉम दीस गव्हर्मेंट सो दॅट पीपल सेंट्रीक जे आहा तें जावपा जाय आतां ऑलमोस्ट 100 रुपये म्हाका सद्दां पेट्रोली तांकां क्रॉस जाले 100 रुपये तांकां आहा पेट्रोलीची सो पेट्रोली प्रायस सगळ्यांक परवडता पडवना 1,500 तुमगे तो केल्लो केन्ना कोणागे स्कीम ती 1,500ची तुमगेली ना तुम कन्वर्ट करपा आमदार व्हरों पडटा तुम कजिनोचे क्रोज ऑफ पयशे कलेक्ट करपा ते दवरूंक पडटा पूण हे गरीब लोकां पयशे वाडोवपा हें तुमकां जायना सो दीस इज वॉट गोवन्स वॉन्ट टू डू सेकंड फेज आमी डिमांड घेतलो तेजे भाशेन आमचे तेंच्यांनी 45 घराचो डिमांड घेतलो आहा लास्ट टायम फाटली 3 वर्सां आमी उलयतात फाटली 3 वर्सां आमकां एश्युरन्स मेळता सो आमकां दिसता ह्या बजेटान तरी आमकां बजेट दिवन ते कंप्लीट जावचे जाय आमची उदकाची सगळी पायपलायन जाय त्यो उदकाचे ते आतां शॉर्टेज जाता लिकेज जाता सगळें पोन्नी जाल्लें तें रिप्लेसमेंट जाय ह्या बजेटान फंड दोचो म्हणून हे आमची डिमांड आसतलो बजेट शूड बी इनफॅक्ट पीपल फ्रेंडली गोंयकारांचे मूळ गोंयकारांक आमगेलें जे बरें पडटा तें म्हाका सदां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान बजेट प्रेजेंट करपाचें आनी इफ यू सेड केपें मतदारसंघाक वी हॅव लॉट ऑफ एक्सपेक्टेशन आय पूट फोर्थ सम डिमांड्स टू द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वील सी आमगे हेल्थ सेक्टरान जाय आमकां स्पोर्ट्सान आमचे ग्रावंड जाय बरें देर आर बेजीक फेसिलिटीज वीच केपेंकार आमकां नाय लायक सॅनिटेशन टॉयलेट जावं रोड जावं सो ते सगळे आमकां मागले लेट अस सी वॉट फाटल्या वर्षभर आमी पळयलें की तुमचे थंय भरपूर कामां जाल्यात आनी परत हे आसता सो ते काम हो म्हळ्यार इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस जाल म्हणटरी कितें रस गेले म्हणटरी ते जोरताय पोतून घालपा आनी पूण तुमी जे डिमांड केल्ले गेल्या वर्सूय तुमचे बजेटान एक्सपेक्टेशन ते कंप्लीट जाला काय 25% हॅज बीन कंप्लीटेड आनी 75% जाला ते आमकां कितें मेजर प्रोजेक्ट आमकां एक 2 मेजर ग्राउंड जाय
भुरग्यां आमगेले केप्यां मतदारसंघ ग्राउंड न्ही, सो वी हॅव आस्क्ड फॉर दॅट ग्राउंड. आनीक थोडे 2-3 कडेन दे आर नो रोड्स फॉर मेनी इयर्स, सो NPWD भरपूर फंड जाय आमकां टू गेट दीस थिंग्स डन, सो वी वील गेट इट डन. पूण फक्त 25% कामां जाल्या म्हणटा तुमी फाटल्या वर्सभरान. 3 वर्सां इतली वर्सांची हें तुका सांगता कितले वर्स जालें गोंय रिपरेशन जालें कितले वर्स जालें मरे, आनी पयलीं कोण कितें करता तें म्हाका खबर ना. सो आतां हांव येयलें जाल्यार केलां, इट इज नॉट ओवरनायट जायना न्हू. आम ऑपोजिशन आसून काम आम कोण घेताय स्वताक जगण, दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. एमएलए तुमचं एक्स एमएलए सांगता की केपें वेंट बॅकवर्ड 20 years. कितें कोण तुमकां केपेर कोण बाबू नांव घे मरे, तुवें नांव घे, तुवें नांव घेवपा भिता. हांव कितें हांवें सांगलां मरे तो तेण 20 वर्स तो आहलो मरे, तेण वयलो आसतो 20 वर्स फाटीं. आम न्हू, आम मुखार हिस्ट्री कमी शिकयले वयता ती मातशी वाडोवंक जाय म्हणून तेजी तुमी काल हांवें प्रश्न मांडला, म्हणजे आमची हिस्ट्री टेक्स्ट बुक्स आसा तातूंत अशें दिसून येता की ज्यांनी आमचेर अत्याचार केला पळय तांचेर 20-20 पानां आसा, आनी जे आमचे खरे हिरोज आसा, खरे आमचे ज्यांनी एक सॅक्रिफायसीस ह्या स्वराज्या खातीर केले, देशा खातीर केले, तांची 2 ते 3 पानां आसात. म्हणजे मराठ्यांचेरूच तूं पळोवपाक गेले जाल्यार 3 पानां आसात. म्हणजे इवन मराठे तुमी म्हणले इतले लोक आसा, म्हणजे राणी लक्ष्मीबाई आसा, अहिल्याबाई होळकर आसा, बाजीराव पेशवे आसा, तानाजी मालुसरे आसा. म्हणजे हे सगळे खरे आमचे हिरोज, म्हणजे जांचे खातीर आज आमी हांगा उबे आसा. आनी तांचेच सपोज ह्या आमच्या भुरग्यां पर्यंत तांचो हें जायना जाल्यार म्हाका दिसता खूब इतिहास वचना जाल्यार खूब हें आसा. म्हाका खूब बरें दिसता की भारतीय जनता पार्टीचो सरकारूच येतकूच हे जे अनसंग हिरोज आसा हे खंय तरी आमकां एक उजागर जायत आसा. म्हणजे खुबशे अशे आमचे नेते आशिल्ले जाणें आमच्या स्वराज्या खातीर लढो दीत हे जातले. तातूंतले छत्रपती शिवाजी महाराज, जाका आमी सगळेच फादर ऑफ इंडियन नेव्ही म्हणटा. म्हणजे त्या काळान पसून नेव्हीक हे दिवपी, म्हणजे पयली बोट हे काडून वॉरफेअर कशें करपी. पूण आमी पळयतात की जे मुगल आसा तांचेच एडमिनिस्ट्रेटीव पॉलिसीज नाल्यार तांची रणनिती, तांची लिडरशीप, आनी जे खरे अर्थान ह्या देशा खातीर वावुरले तांचे खंय कांयच दिसना. आनी आमची जी भुरगीं शिकतात तांकां एकदां विचारलें जाल्यार शिवाजी कोण म्हणल्यार तांकां अडचणीन पडटात ती. सो ते जावचें न्ही. आनी खऱ्या अर्थान ज्या आमच्या लोकांनी आमच्या देशा खातीर एक प्राण आपले दिले, बलिदान दिलें, तशेंच जे सॅक्रिफायसीस ताणें दिले. आनी दुसरें म्हणटात ते ज्या लोकांनी आपलो धर्म न सोडता प्राण वचप म्हणजे सॅक्रिफायस करप पत्करले, अशे छत्रपती संभाजी महाराज हांचे हिस्ट्री परत एकदां सारकी इम्बॅलन्स जी आसा आतां ती बॅलन्स जावची. आनी सारके जे खरोखरच आमच्या खातीर हें केलां ते उजागर जावचे, हाज्या खातीर हांवें प्रश्न मांडिल्लो. ऑनरेबल CMन सांगलें की 9वेच्या पुस्तकान ते आमी सद्या चुकी दुरुस्त केल्या म्हणून. पूण हांवें जेन्ना तांकां सांगलें की बाकीचे आसा, बाकीचे प्रायमरी टील 8 पर्यंत तीच पुस्तकां चालू आसा, तेन्ना ताणें सांगलें की ती आमी हळू हळू सगळी क्लियर करया म्हणून. आनी तशें केलें जाल्यारूच म्हाका दिसता फुडले पिळगेक आमच्या देशा खातीर ते हे सगळे ज्यो हांव म्हणटा छत्रपती शिवाजी महाराज आसूं छत्रपती संभाजी महाराज हांचे कडल्यान अजून आमी तांचे लिडरशिपी, तांचे स्ट्रॅटेजीक पॉलिसीज नाल्यार सगळ्यांक घेवन वचपाचे धडे आमी शिकतात. आयच्या राजकारण्यांनी तांचे कडल्यान सगळें घेवपा जाय इतलें सगळें आसा. आनी आमच्या भुरग्यांनी ते आत्मसात करचें आनी आमची भुरगीं बी तांकां म्हणजे तांच्या सॅक्रिफायसाक मान दिवन फुडें वचची अशें म्हाका दिसता. बजेट प्रेझेंटेशन आसा वास्को खातीर तुमी कितें, कारण इवन तुमच्या बस स्टँडाचो इश्यू आशिल्लो तेन्ना खूब कितें अश्यो गजाली आसा कंप्लीट. लास्ट बजेटान जे म्हाका ऑनरेबल CMन आमी मागिल्ले ते ऑनरेबल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमकां दिल्लो आसा. आनी बस स्टँडूय जो आसा तो बस स्टँडूय म्हाका दिसता ताजो प्रोसेस सुरू जाला, कन्सल्टंट अपॉयंट जाल्लो आसा. आनी बस स्टँडाचोय विशय ह्या 15 ते 20 दिसां भितर सेटल जातलो, तोय जातलो. बजेटान आमी जे सरकारा कडेन जितले मागिल्ले आसा, म्हणजे आमचो वास्को कॉम्पॅक्ट आसा, वास्को चड जागो आमचे कडेन ना, पूण जितले जाग्यांनी कितें कितें आमी करूंक शकता ते आमी सगळे मागिल्ले आसा. आनी सरकारान आमकां ते सगळें दिल्लें आसा, ताजे बद्दल आमकां कसलोच डावट ना. आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर हांकां जितले आमी प्रपोजल्स आमचे घाल्या तितलेय आमचे प्रपोजल पास जाले. आनी म्हाका उमेद जाता रुलिंगानूच न्ही ऑपोजिशनाचे पसून खूब प्रपोजल्स जे पास जाल्ले आसा. आनी सर्वांगीण विकास जो सदांच CM उलयता तो सर्वांगीण विकास जाता आसतना बरें दिसता. अनेक म्हणजे तुम्ही आता जे उलयला हिस्ट्री संभाजी आणि छत्रपती शिवाजी महाराजांचे जे अभ्यासक्रमाने ॲड करपाचे म्हणून पण थोडे लोक जे आहात ते अजून शिवाजी महाराज गोंयान पावना असे जायते टायमार ना. ते थोडे लोक कोण ते पयलीं तुमी म्हाका सांगचें पडटलें, कित्याक गोंयकारांक सगळ्यांक तांची हिस्ट्री खबर आसा. छत्रपती शिवाजी महाराज आज आमी म्हाका सांगपाक पसून उमेद जाता, आज आमी आमच्या घरान पसून जे देव पुजतात
छत्रपती शिवाजी महाराज नाशिल्लो जाल्यार ते देव पसून पुजप आमकां घरा कडेन कठीण वचपाचें आनी जांकां हिस्ट्री ना तुमी म्हाका तांची नांवां आनी हें दिया, हांव तांकां हिस्ट्री समजावपाचो एक प्रयत्न करतलो. आनी थोडे कशें आसता आमी आजानूय पळयतात विरोध करपा खातीर विरोध, सो तशें जावपाक ना. छत्रपती शिवाजी महाराज आनी छत्रपती संभाजी महाराज हे कितें हें सगळ्या देशाक खबर आसा आनी म्हणूनच तर तांकां आमी आराध्य दैवत म्हणटात, तांचे अभिषेक आमी करतात. सो अशें लोकांक कोणाक हिस्ट्री खबर ना तांकां आमी कळोवन दिवया. राजीव बाब, तुम्ही आत्ता मेन्शन केले संभाजी महाराजाचे धर्मांतरांचे विशयाचेर. काल एक विशय असोच फोंड्याक उट्टी जाला की थंय कन्वर्जनाचे विशय मोठ्यान बोवाळ जाला, कन्वर्जन करता म्हणून. तुमकां तेजेर कितें? ताजेर खबर ना कितें तें, म्हाका हेरूय ना. पूण अशें गोंयांत जाता तेजेर कांय हें करचें ना तुमी म्हज्या धर्मांतरण? अजून लक्षांत तरी मजा येवना, कित्याक हांव वास्को पुरतात आनी मुरगांव तालुका पुरतात आमी कितें जालें जाल्यार पळयतात. भायलें कितें आसलें जाल्यार अजून कळ्ळें जाल्यार डेफिनेटली तुमकां हांव ताजेर उलोवपाक शकता. थँक्यू. ही आनी पर्सनली उलयताले आमी बोटी आमी गेल्लेले सीएमा कडल्यान. मेजर प्रोजेक्ट्स बीन कितें तशें? मेजर प्रोजेक्ट आहा आमचे थोडे कम्युनिटी हॉलाचे ते डिले जाले कित्याक ते कितें जालें न्हू, ते कोर्टाची एक ऑर्डर येयली तितून गाजान लेणान बांदनाका म्हणून, तेका लागून मातशें डिले जालें. आमच्या रजिस्ट्रेशन बिल्डींग येवपाचें आनी न्हू कॅलेक्टरेट थिंगासर म्हाज्या टॉप फ्लोराचेर येवपाचें न्हू, थिंगासर तेका ती बिल्डींग मातशी डिले जाल्या म्हणून म्हाजें काम भायर बेडलें जालें. See, we have to be positive. The needs of the state are that we need a very good budget. A lot of issues which have to be settled. Hopefully, most of the issues will be taken. Always there will be some which cannot be avoided. But then we expect a good budget.